शिजले माझे हुमण, ताल्ले बी बरे शिजले आणि अशा तरेन माझे ताल्ल्याचे हुमण रेडी झाले. यम्मी सामके. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो लास्ट व्हिडिओन हांवें सांगलेलें न्ही तुमकां की करिशाक हांवें सांगलेलें की नुस्तें हाड म्हणून. सो तेणी ताल्ले हाडल्या आनी सुंगटां हाडलेलीं काल. सो म्हटलें आयज ताल्ल्याचें हुमण करुया आनी तुमकां बी रेसिपी शेअर करुया. सो चला आमी करुया हुमण आतां. पळया ताल्ले बरे बारीक आसा आनी दोनूच कितें मोठे मेळ्ळे म्हाका आनी बाकीचे सगळे बारीकूच आसा आनी म्हाका न्ही बारीकूच आवडटा, मोठे आवडना. सो बरें जालें. बारीक ताका विचारलेलें हांवें बारीक आसा मरे काय म्हणून. तेणे हय म्हटलें म्हणून हांवें ताका तेच हाड सांगलें. मागीर ताल्ले न्ही जिवाक खूब बरें खाल्यार. ताका खूब विटामिन्स आसता, कॅल्शियम बी आसता, बोन्स बी बरे स्ट्रेंथ करता, इम्यून सिस्टम वाडयता आनी इवन स्कीन बी हेल्थी स्कीन मेंटेन करता आनी मर्क्युरी कंटेंट आसता पळय लो आसता. सो म्हणून न्ही ताल्ले खावपाक जाय मोस्टली चडशे. सो आतां हांव हुमण करता आनी तुमकां बी दाखयता. गायज हांवें आतां मसालो रेडी केला. घेतले सोय, कोरिएंडर पावडर घेतल्या, हळद घेतल्या, आमटान मातशी थोडीच घेतल्या कारण म्हाका मागीर सोल बी घालपाक जाय सोलां म्हणून. मागीर घेतला लसूण, आलें, गांवठी मिरची घेतल्या आनी काश्मीरी मिरची घेतल्या. सो आतां हांवें सगळें वाडटा मसालो आनी मागीर दाखयता तुमकां. तुम्ही आता पळोवपाक शकता की असो तरेन जालो म्हाजो आतां रेडी मसालो. आनी हितून न्ही आलें आनी लसूण घालपाकूच जाय कारण आमी हितून ओनियन बी कांय घालिना न्ही, कांदो बी घालिना. सो तितूनच आलें लसूण बी सगळें घातलें न्ही तितूनच टेस्ट बरो येता म्हणून ते कंपल्सरी घालपाक जाय. मसालो आतां हांवें ट्रान्सफर केलो. आतां मातसो खतखतो येवनी. सो तुम्ही पळोवपाक शकता मातसो आयलो खतखतो. आतां घालता तितून हांव ताल्ले. सगळे घालिना, थोडेच घालता कारण सगळे घातले न्ही जाल्यार ती मागीर शाकोती जातली. म्हाका ते आवडना, मातशें तरी हे जाय, मसालो जाय. मोठो घालिना, बारीकूच घालता. सो अशे तरेन हांवें घातले आनी हे बी थोडे उरले ते मागीर फ्राय करपाचे. ताल्ले घातले. आतां घालता तितून तेफळां, मागीर घालता 2 सोलां आनी लास्ट चवी पुरते मीठ. कमीच घालता कारण पयलू लायिल्ले न्ही ताल्ल्याक म्हणून. सो सगळे जाले म्हाजे घालून आतां आनी आतां थोडो टायम दवरता शिजपाक ताल्ले. शिजले माझे हुमण, ताल्ले बी बरे शिजले आनी अशे तरेन माझे ताल्ल्याचे हुमण रेडी झाले. यम्मी सामके. सो तुम्ही बी ट्राय करून पळया. ते माझे आता हुमण बी करून आनी आतां म्हटलें भाजी करुया. काल हांव गेल्लें न्ही भाजी हाडपाक. सो बीन्स हाडलेले हांवें. सो सिंपल अशी रेसिपी आसा, चड कांय ना. सो तुमकां बी दाखयता. सो तुमी पळोवपाक शकता अशे तरेन बारीक कट करून घेतल्या आनी आतां आनी हांगासर कांदो बी चिरून घेतला बारीक. आनी आतां आमी स्टार्ट करुया प्रोसेस. आनी ही पळय सुंगटां बी हाडलेली काल करिशान, बरी मोठी आसली. सो ती मॅरिनेट करपाक दवरल्या हांवें सगळो मसालो मीठ बी मारून. सो ती मागीर लास्टाक ती फ्राय करतले. सो पॅन दवरला हांवें आतां. तितून घालता थोडेशें तेल, चड न्ही थोडेशें. मागीर घालता सासवां, मातशी सासवां पॉप जावनी. आता तितून घालता कांदो. कांदो माझो आता तळसून जाल्लो आसा. आता तितून घालता हांव ते बीन्स घातले. आता ते बी मातशे बरे परतून घेता अशे तेल आनी कांद्या वांगडा. आता तितून घालता गरम उदक शिजपाक. आनी आता बरे आता शिजसर मातशें धांपून दवरता. सो हे जावनी शिजोनी मातशें हाफ कूक जावनी मागीर हांव बाकीचे इन्ग्रेडियंट्स घालतले. सो गाइस तुम्ही पळोवपाक शकता माझे हाफ कूक जाले. आता
हितून घालता हांव थोडीशी हळद, मागीर घालता चवीपुरते मीठ, आणि लास्ट घालता सोय. तुमकां जाय जाल्यार न्ही तितून बटाट बी घालपाक जाता, गाजर सुद्दां घालपाक जाता, बट हांवें कांय घालूना, सिंपलशी केल्या. बरे अशें मिक्स करून घेता. आता हे परत हांव धापून दवरता आनी मागीर तुमकां जाली की मागीर दाखयता म्हाजी भाजी. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता अशे तरेन म्हाजी भाजी रेडी जाल्ली आसा. सिंपल आनी इजी म्हणटा पळय तशी. हाय म्हण, हाय म्हण, बाय केला सांग, बाय, हाय हाय. सो गाईज गुड इवनिंग. आता जाल्ली आसा 5 आणि आम्ही आता भायर बसल्याय बय. बाबूक घातलं, बाबूक बी केस बी बांदल्या, बाय केला त्या कायच रे. परत केस वयता दोळ्यान. मागीर म्हटलें भानुया आणि आमकां पत्रिका आयिल्ली आयज. सो आता लग्न बी स्टार्ट जाली न्ही आणि आमची फेस्टिवल्स आता सोंपली कशी म्हटल्यार आता जात्रो बी स्टार्ट, जात्रो रथ बीन आणि लग्न आणि मेन म्हटल्यार आता क्रिसमस येतलो आमचो आता. आणि म्हाका न्ही तें खूब आवडटा क्रिसमस ट्री बी डेकोरेट करता पळय, मागीर गोठो बी ते सगळें करता डेकोरेशन, तें खूब आवडटा म्हाका. पयलीं आमी वयतालीं म्हाज्या फ्रेंडागेर बी, बट तें आतां शिफ्ट जाला आवट ऑफ कंट्री. आतां जाल्ली आसा 8 आणि हांव आतां भायर आयला बाल्कनीन, कारण न्ही हांगासर देवूळ आसा लागींच आणि थंय न्ही भजन चालू आसा. सो हांव केन्ना काम बी ना न्ही तेन्ना भायर अशें बाल्कनीन येता आनी भजनां आयकता. आनी जेवण बी करपाचें कांय ना, फक्त आतां सुंगटां आसा न्ही ती फ्राय करपाची आनी शीत करपाचें आसा, तें रोखडें जाता न्ही. सो म्हटलें आतां भजनां आयकोया म्हटलें हांगासर भायर बसून. आनी करीश बी आयलो आतां, तो बाबूक घेवन भोंवता आनी तो न्ही ताका डॅडी म्हणपाक शिकयता. आनी पयर खंय म्हटलें खंय तेणी म्हाका सांगतालो तो तुळशी लग्ना दिसा कितें डॅडी कितें म्हटलें म्हणून. हय रे, आरे डॅडी म्हटलें यो हांगासर, तू नाच मरे व्लॉगान. सांग डॅडी म्हटलें मातशें कितें म्हटलें डॅडी म्हणून मातशें डॅडे म्हण असं मातशें वर्ड्स म्हणटा तो न्ही रे. बाय आमचे माड घातला पळय. म्हण रे मम्मा, म्हण रे मम्मा म्हण. आनी तो न्ही असो लसता तेन्ना अशी मान बी अशी सकयल म्हणून काडटा न्ही रे. पळय हाय म्हण, हॅलो हॅलो दो म्हटलें तेणी सांजचें न्ही रे. भोंवपाक बी केन्ना व्हरतलो तूं? वचोच ना भोंवपाक ह्या दिसांनी. या मग संडे या खंय सांगला तेणी आतां संडे या म्हणून. आतां अशी आसा हेजे दीस आसता न्ही वीक डेज आसता तेन्ना तो कामाक आनी मागीर सॅटर्डे सुटी आसा ना, सॅटर्डे बी सुटी ना. अशें भोंवपाक बी वचपाक जाय म्हयन्यान एकदां तरी. पळोवया आतां केन्ना भोंवपाक व्हरता तो. आनी हाय म्हटलें रे तुवें, हाय म्हूण मरे. म्हटलं न्ही हाय म्हूण म्हटलं तुवें म्हणून म्हण. हाय गायज. ते बाबून म्हटलें तुवें म्हणून आसलें. सो आतां हांव न्ही म्हाजो व्लॉग हांगाच एंड करता. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलाक न्यू व्ह्युअर्स आसा ती बी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. सो मेवळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय म्हण, बाय बाय.